dirty politics is being played against Chief Minister Dr. Pramod Sawant on social media. The Chief Minister is making welfare-oriented decisions. He exposed the land-grabbing cases and ensured justice for the people of Goa. WRD Minister Subhash Sirudkar. काही विषय जे हल्लीच्या सोशल मीडियाच्या माध्यमातून तकलीफ करपाक लागल्या त्यावर राजकारणात साधारणशे फाटल्या 30-40 वर्सां असतात आणि बऱ्याचशा मुख्यमंत्र्यांच्या खाली आम्ही काम केले असतात आणि म्हणजे अनुभवानुसार त्या मुख्यमंत्र्या वेळाने ऍडमिनिस्ट्रेशन आहे तातूंत भितर जितले मुख्यमंत्री 5-7-8 जण जे अनुभवाक आयले राणी तांचे शासन एक बरें आशिल्लें त्यानंतर मागीर मनोहरभाई पर्रीकर तांचें शासन जें आसा तांच्या शासनांत हांव जरी मिनिस्टर जरी नाशिल्लो त्याच वेळार MLA म्हणून तांचे शासन पद्दती आशिल्ले पयलीं त्या लागींच्यान अनुभव आनी आतां हल्लीच्या काळांत फाटल्या 2.5 वर्सां डॉक्टर प्रमोद सावंत मुख्यमंत्री म्हणून तांच्या कॅबिनेटी भितर सरकार कामगार म्हाका सांगन दिसता की डॉक्टर प्रमोद सावंत जे आसा पळय फाटल्या 2.5 वर्सां मुख्यमंत्री म्हणून एक बरे पद्दतीन गोंयांचें शासन दिवपाक जाय ताचे हर तरेचे प्रयत्न करून ते करपाक पळयतात आनी तांचे एक सहकारी म्हणून आनी सिनियर एक व्यक्ती म्हणून म्हाका मनात आयलें की तांचे बद्दल जे आज कितें काही गलिच्छ राजकारणा संबंधी सोशल मिडियाच्या माध्यमांतल्यान चलता ताजेर हांवें थोडी भाशा करपाक जाय आशिल्ली उदाहरणार्थ लँड ग्रॅबिंग हो विषय जो फाटल्या साधारणशे 2-2.5 वर्सां गोंयांत आमी आयकतात पयलींच कितें आपयलें की एक मुख्यमंत्र्यान स्वताच्या माध्यमांतल्यान तशें लँड ग्रॅबिंगाचो जेन्ना विशय तांचे कडेन आयलो ती सगळी सब रजिस्ट्रार ऑफिस वगैरे हातूंतल्यान ती माहिती गोळा करून घेतली लोकांचे नंतर मागीर काही कंप्लेन्स येवपाक लागल्यो आनी हो विशय जो आसा पळय तो म्हणजे दिसता मुखाल्ले एक साधारणशे 5-6 म्हयन्या भितर किंवा वर्स भितर हो विस्तार जालो एक प्रामुख्यान पयलीं म्हटल्यार कितें की जे वायट कृत्य चलताले पयलीं म्हणजे बेनामी दुसऱ्याची जमीन जो खंय परदेशां आसा आनी खंय दुसरे कडेन आसा त्या मनशाची जमीन बनावट कागदपत्रां करून ती बळकावप आनी मागीर भलत्याकच विकून व्हरप हो जो प्रकार चलतालो पळय खबर ना कितले वर्सां पयलीं चलतालो सुद्दां पूण जेन्ना हे नजरेक आयलें तेन्ना माननीय मुख्यमंत्र्यान ह्या विशयार सामकें स्वता लक्ष घातलें आमचे कडेन 1-2दा हो विशय आयलो डिस्कशनाक कॅबिनेटच्या भायर आनीक 631 एप्लिकेशन्स लोकांची कंप्लेन्स आयली त्या संबंधी तातूंतले फक्त आज 42 कंप्लेन्स अंडर प्रोसेस आसा बाकीचे जवळ फायनल जाल्ले आनीक ह्या सगळ्या प्रोसेसा भितर म्हणजे अशें न्यूट्रल पद्दतीन हांगसर काम चल्लें आसा आनी त्या अनुसार जवळ 54 लोकांक हांगसर अरेस्ट जाले हे एकंदर सगळ्या प्रोसेसा भितर आनी हे अरेस्ट जे आसा पळय न्ही ते अशेंच म्हणजे फूट अरेस्ट करून सारकी ताची शहानिशा करून आनी त्या बरोबरच इवन तातूंत भितर समजा एखादी अधिकारी आसले जर जाय जाल्यार ते सुद्दां तातूंत सस्पेंड जाल्ले आसा अरेस्ट जाल्ले आसा अशें जवळ 6 अधिकारी जे आसा पळय न्ही तातूंत अरेस्ट जाल्ले आसा सस्पेंड जाल्ले आसा म्हाका सांगन दिसता तें अशें की गोंयच्या कल्याणा खातीर गोंयच्या बऱ्या खातीर जे कितें विशय आसा पळय न्ही ते विशय माननीय मुख्यमंत्री जे आसा पळय बरे विशय हाताळटात हे अनुभव घेतात कारण आठवड्यांतल्यान 2-3 तरी मेळप जाता आनी तसोच विशय मागीर आमच्या पोटफोल्स आसा म्हाका एकदम पुराय खबर ना पूण हांव पोटांत हांव सांगूंक शकता तें अशें हांवें फाटल्या 6 म्हयन्या भितर म्हज्या शेवड्या मतदारसंघात एंटायर अंडरग्रावंड केबलींग करून दिलां आतां सुभाष एकूच मतदारसंघ आसचे ना अशे साबार मतदारसंघ आसतले ज्या मतदारसंघांतल्यान फाटल्या साधारणशे 6 ते 8 म्हयन्याक अंडरग्रावंड केबलींग जाल्लें आसा जे प्रोविजन आमी मुखाल्ल्या 50 ते 100 वर्सां खातीर करतात म्हटल्यार जाता जेणे करून ओव्हरहेड लायन जी आशिल्ली पळय 11 केवी केबल 63 केवी केबल जे आसा पळय ते सगळे पयशे काडून अंडरग्रावंड केबलींग करपाचें आनी लोकांक 24/7 ही सप्लाय जी आसा पळय पावर सप्लाय जावपाक जाय आतां ह्या प्रोसेसा भितर म्हजो स्वताचो अनुभव सांगता ह्या प्रोसेसा भितर म्हणजे शिरोडेच्या रस्त्याक फाटल्या 15 वर्सां केन्नाच हें नाशिल्लें मुणकूल नाशिल्लें पोटूच जाय एक खेपे काही ठिकाणी म्हाका पोटूच दिसलें उदाहरणार्थ बोरयात डॉक्टर सावकाराच्या हॉस्पिटलाच्या मुखार किंवा ताजे नंतर मागीर आमची मांडोळी पॅलेस आसा त्याच्या मुखार जाय फर्स्ट टायम तशें मॅकडॉल फॅक्टरी आसा पळय ती मॅकडॉल फॅक्टरी आतां हें जेन्ना चित्र म्हाका हांगसर म्हजेच खुद्द मतदारसंघात दिसता
आणि आटोकाट प्रयत्न करून हांव आय एम ट्रायंग टू हॅव अ व्हेरी फिनिश सर्फेस फॉर जनरल पब्लीक, म्हणजे तांकां त्रास जावचे अशें. तर अशेच पद्दतीन बाकीच्या मतदारसंघांनी, उदाहरणार्थ मडकयच्या मतदारसंघात, कारण थंय मोठ्या प्रमाणात अंडरग्राउंड केबलिंग जाल्लें आसा. आयपीपी म्हणटा, आयपीपी ह्या माध्यमांतल्यान आमकां जमीन जी सरकारान काही आस्थापनाक दिल्ली आसा, एखादी तातूंत समजा अशें जरी ती सामकें विघात कितें आसा जर जाय, म्हाका दिसता की आमचे मुख्यमंत्री आसा पळय न्ही सारके ओपन आसात त्या संबंधी डिसिजन घेवपाक. आणि म्हणूनच आयच्या प्रेस कॉन्फरन्स निमित्तान की वी आर ऑल टुगेदर, आम्ही 12 मंत्री आमच्या मुख्यमंत्र्या बरोबर, 11 मंत्री मुख्यमंत्र्या बरोबर सॉलिडॅरिटी उभे आसात. असे काही विघातक आणि हांव अशें म्हणन की वायट हातूंतल्यान जो कितें सोशल मिडियाचेर खेळ चलिल्लो आसा तो जावचो अशा प्रकारची नम्रायेची म्हजी विनंती. कारण एक लक्षात घेवपाक जाय, तातूंतल्यान मायंड डायवर्शन जाता आणि जे कितें क्रिएटिव्हिटी आनी कन्स्ट्रक्टिव्ह काम आमकां राज्या संबंधी करपाक जाय, आमच्या प्रांता संबंधी करपाक जाय, ताका खीळ बसता. हें जावपाक जायना अशें खंयचोय सुज्ञ नागरीक जो आसा पळय तो म्हणटलो आनी मानतलोय. आणि त्या नदरेन म्हजी अपील आसा तमाम गोमंतकीर भाव की गोंयची कन्स्ट्रक्टिव्ह बांदावळ जी करपाक जाय त्या संबंधी तुमी आमी सगळ्यांनी सूचना करच्यो नक्कीच, तातूंत दुबावूच ना, बऱ्यो सूचना करच्यो. आनी वी आर ऑलवेज वेलकम जाय. म्हाका खूब वेळा पत्रकार म्हजी डिपार्टमेंटा संबंधी ते मागीर कॉर्पोरेशन आसूं किंवा आमचे डब्ल्यूआयडी आसूं विचारतात, सांगतात, आनी आय एम ऑलवेज ओपन फॉर दिस. सो म्हाका दिसता की हो विशय जो आसा पळय न्ही, ह्या विशयाचेर आनी चड लांबून धरपाचें ना. कारण एकंदरीत लक्षात घेवपाक जाय, टायम इज व्हेरी शॉर्ट अँड टायम इज व्हेरी व्हेरी प्रेशियस. आणि त्यामुळे त्या कमी कालावधी भितर गोंयचे हांव अशें डेव्हलपमेंट जो आसा पळय, समृद्धीकरण जे आसा पळय आमी करपाक पळोवता.